प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट सोम्यान आनी दीस दिला ताच्या अर्सिया महिमा दिवया की तो एकलोच करून इस देव आमकां तसो चलोवन उरजे ताचे विण आमी कितेंच करूं शकना म्हणटा जेजू ताका पांटे जावन रावल्या शिवाय आमी फळ दिवंक शकना म्हणटा तर त्याच पांट्यातय आमी एक पोट जोडचे खातीर सोम्याक महिम्यात जावन हो दीस तशेंच हो वेळ ताका समर्पण दिवया तसो मोगाळ जावन आसा तर हर एकल्यानी एक सवाल जावन आसा हर एकल्यांक की एक आमी आयकलें आसा पयले सर्गार गेल्लो कोण गे म्हळ्यार सोर म्हणून उजव्याक आसलो सोर म्हणून तें वैगी आनी थोड्यांचे सवाल इल्लेशें दुसरेंच आसा तर तो सोर सर्गाक कसो गेलो जर तर ताणें पवित्र स्नान काणूंक ना जाल्यार म्हणून हें मनशाच्यान केलें ताका विवरण दिवंक जावचें ना पूण देवाचें उतरां प्रकार गेल्यार ताचें विवरण पवित्र आत्म्या मुखांतर तो आमकां कळीत करता कशें म्हणून आमी पळोवया थोडें उतरां सोम्यान दिल्यांत ताच्या प्रकार आमी या 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 45 तावन 53 पर्यंत वचया ल्हव ल्हव वता आसतना समा आमकां कळीत जाता सीद थंय आमकां वचोंक कळत जेल्ला पयलीं आमी कितें म्हूण समजून घेवंक जाय आमी कळलें कितें म्हणून देखून 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 45 वतावन अशें म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदाव एक जिवी जालो तो काली जिवी जालो तो ताचे थंय काले म्हणटात पयलें देवान दिले तो आत्मो सोडून गेल्यार तो काल एक जिवी जालो म्हळ्यार उरले जिवी कशें आसा पळय एक मन जाता तशें काली तांचे थंय कालें आसलें प्राण आनी कूड मात्र आसली आत्मो सोडून गेलो म्हळ्यार पवित्र आत्मो आसलो तो सोडून गेलो आत्मो आसलो तरी तें कालें तें सारक्या रितीन हें नासलें म्हणटा त्या रितीन देखून जिवो जालो जिवी जालो म्हणटा पूण निमाणो आदाव जिवीत दिता तो आत्मो जालो आतां जेजू क्रिस्ता थंय आमी जियेता म्हळ्यार आत्म्यान जियेता कुडीन न्हय कूड आमकां मादूळ आनी माती आमकां तें संवसाराचें दाखयता म्हळ्यार देवसाराचें म्हळ्यार देवसार संवसाराचो अधिकारी देवसार तो ताचे प्रकार चलोवंक करता मुखार पळया आमी तरी पूण हें चिंतून पळया आत्मीक कूड पयलें न्हय पयलें आत्मीक कूड न्हय आमी ह्या संवसारांत पयलें जल्म जाय देखून प्रकृतींत कूड पयलें जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक कोणी म्हणून हांव जल्मांत जावनूच हें म्हणना पयलें ताणें कूड घेवंक आसा संवसाराची ह्या मनशाची ताचे उपरांत आत्मीक हें जाल्लें म्हणटा म्हयने पयलें मनीस भुमीचो धरणीच्या धुळीचो केल्लो दुसरो मनीस सर्गींत जावन आयलो कोण सर्गींत जावन आयलो जेजू क्रिस्त हे भुमीचे जावन आसले धरणीचे धुळीन केल्ल्या मनशा बरे ह्या भुमीचे म्हळ्यार आमी संवसारांत कोणी आसा मनीस ते पुरो कशे धुळीचे केल्ल्या मनशा बरे सर्गींतची जावन आसली सर्गार्थान आयिल्ल्या मनशा बरे जिखून देवाचें उतार म्हणटा पळय की तो आमकां ताच्या पुताचे सारकेंच हाडूंक पळयता म्हणून कित्याक म्हळ्यार आमी धरणीची मातयेची रावन आनी आमकां संवसाराचेंच ओडणी तळण्यो चिंतना हें खावचें कितें जेवचें कितें देखून म्हळें खावचें जेवचें न्हेंवचें पंगडचें ह्या रावचें विशयान तुमी कधी केलें तो सारकी जबाब दिवंक जाणा म्हणून तशें मनशा सर्गार्थावन आयल्या मनशा बरी जशें भुमीतावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा आमकां तें सारकें आमकां दिसता कशें तें भुमीतावन आयिल्ल्या सारकें तशें सर्गींतावन आयिल्ल्याचें सारकें आमकां आसतलें आसा न्ही आसतलें केदाळा ताका वळखून ताचें तें आयिल्ल्या वेळार देखून सारकें आसा सगळ्यांक आसा म्हणून सांगलें तें भितरलें सारकें ह्या आत्मीक सारकें कोणाय पळय तो तसो करता म्हूण आमी ताका हें करूं जायना जाल्यार ताका एक हें करना न्हू तसो ताचें तें आत्मो ना म्हणून सांगूं जायना देव कशें चलोवन त्या प्रकार अशें आसता भावानो इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां रक्तमासाक देवाच्या राजांत वांटो आसचो ना वा जें कितें विनाशी आसा तें अविनाशी आसलेल्याक वांटो घेवचो ना अशें आसता भावानो इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां कितें सोदतां रक्तमासाक देवाच्या राजांत वांटो आसचो ना म्हणटा म्हळ्यार रक्तमासाक आमचें कितें आसा पळय जेजू पळया देखून लास्टाक आमी पळयत आसतना दाखयता हात दाखयता आसतना ताका गाय आसात गूण जावनात पूण रगत थंय ना मास ना कसो ते शीस आनी परत हें हातून आसल्या वेळार एका कुडांत आसल्या वेळार तो सीदा बागेल गेल्यार भितर आयलो रक्तमासाक तशें येवंक जायना ताचें तें येनातलें देखून तो ताचे उपरांत सीदा स्वर्गार रवाना जालो आमी समजयत त्या वेळार रक्तमासाक तें येना वांटो ना तें कितें आसा तें हांगा हें मोग जाता तें सांगून स्वता रक्तमासा देवाच्या राजांत वांटो ना वा जें कितें विनाशी आसा तें अविनाशी जाल्ल्यांत वांटो घेवचो ना विनाशी म्हळ्यार कूड आमचें कालें आसा ह्या संवसारांत जिश्चें आसा पळय तें अविनाशी आसलें सांगता
म्हळ्यार खंयचें नास नासतना ताचे सांगता वांटो घेवंक ना म्हणटा. आतां एक 51 अशें म्हणटा 15 आतां एक गूट हांव तुमकां सांगता, आमी सक्कड मोरची नांव आमी सक्कड म्हणटा आसतना कोण सक्कडी लोक गी संवसार आसलो. नाही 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 जेजूक कोण वळखला पळय गी तो मोरचो ना म्हणटा सांग पावलो. आमी मुखार हें मागीर कंटिन्यू पळय आमकां हें समजोचें जाल्यार आमी हांगा वचत हें पडटा खंय आमचे जॉन चॅप्टर 11:25 जॉन 11:25 जेजू काले म्हणटा पळय मोरची नांव म्हळ्यार 11:25 जॉन जो हांव अध्याय 11:25 वय जॉन 11:25 26 जेजून तिका सांगलें हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो सस्तनाक मोराचो ना. जेजूक सत म्हणल्यार सस्तनाक मोराचो ना. कशें सत म्हणल्यार तो आनी आमचें कालें जीव आसा पळय तो आमचो जीव आमी जियेल्यार ना आमचो जीव आसा पळय तो मोरा जाय. आमचें थंय कालें आसा आतां आमचे भितर आसा पळय तो जीव तो मोरा जाय आनी जेजून आमचें तें ताचो जीव जावन उठा जाय. त्या दळा मात्र मोरचें कशें आमी तें पयस नानात आमी मोरा जाय. आमचो जीव म्हणलो तो मेल्यार मात्र जेजू आमचो जीव तो एकवट जोडटा. तशें जेजू तो आमचें थंय जियेता. तशें न्हू तें पळय तें मुखार वचें देखून 52 ताणें कंप्लीट केल्यार आमकां मागीर मुखार समज जाता. आनी मुखार आसा एक खिणा भितर दोळे धांपून उक्ते करचे भितर निमाणे तितरेच्या आवाजाक हें घडटलें तुतुरी वाजतली आनी मेल्लीं अविनाशी जावन उठतलीं आनी आमी समेस्त रुपांतर जातले. कोण पयलें कोण उठतलीं मेल्लीं उडतलीं म्हणटा. हांगा आमी समान ध्यान दिवचें मेल्लीं पयलें उडटलीं म्हणटा. देखून तांकां एक हें आसा म्हणटा. देखून मुखार वचया हे विनाशी कुडींत अविनाशीपण आनी मरणवंत कुडींत अमरपण नेसची गरज. देखून ह्या अंतन पळय की मरणवंत कुडींत आमी अमरपण जोडची गरज म्हळ्यार आत्मीक रितीन आमी कालें जीव जोडची गरज म्हळ्यार जेजूचो जीव जोडचो आमचे कुडींत गरज. त्या दळा मात्र काल्या आत्मीक रितीनी आनी जिवांनी आमी जेजू थंय एक वरता तें आमी समजत जालें की मुखार येता आसतना आमकां समजता कशें गे म्हणून. कित्याक आमी तेसलोनीक हांगा फस्ट हांगा फिनीश करया. 1 Corinthians 15 and 22-23 कितें म्हणटा पळय 1 Corinthians chapter 15 15 तातूंत 22-23 अशें म्हणटा. जशें आदां थंय समेस्त मरता तशें क्रिस्त थंय समेस्तांक जिवंत उठयतले. जिवंत उठयतले जाल्यार कशें क्रिस्त थंय मात्र उठयत. आदां थंय म्हळ्यार कुडीन जायना आत्म्यान मात्र आसल्यार मात्र उठयत. देखून पूण हर एकल्याक तांचे सर्ते प्रमाणे सक्कडांक जामिनी कसो पयलो क्रिस्ताक. आतां कोणें पयलें उठोवचें क्रिस्त उठता नासतना कोणूय उठोवंक जायना. हांगा आयकुया क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटान आसलेल्या समेस्तांक क्रिस्ताच्या कोणाक ताचे उपरांत पयलें क्रिस्ताक हर एकल्या तांचे सर्ते प्रमाणे म्हणटा. पयलो हर एक ओटराशी लायन येना. देखून एक लायन करता आमी खंय गेल्यार एक लायन त्या लायनी क्यू प्रकार तांकां दिवं. तशें हांगा एक सर्ती आसा सगळ्यांक ओटराशी वचून हांव जेजू वळखलां पयलें ना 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 तशें ना. पूण हर एकल्याक तांचे सर्ते प्रमाणे सगळ्यांक जामिनी कसो पयलो क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटान आसलेल्या समेस्तांक. हांगा इल्लेशें म्हळ्यार इल्लेशें डिटेल्स दिल्यात फुल्ल दिवंक ना. म्हळ्यार पयलें क्रिस्ताक ताचे उपरांत ताच्या वेण्या वेळार कोण पळय जमिनी कसो ताका दिला मागीर ताचे उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताचे एकवटान आसलेल्या समेस्तांक. एकवटान आसचें म्हळ्यार कशें मोरून जिवंत जेजू क्रिस्त उठल्ल्यान म्हळ्यार हर जायत्यांक सर्गार वचूंक आसा. हें अशें म्हणना की पयसतान घेतल्यांक मात्र म्हणून बरीं कामां केल्ल्यांक की वचूंक आसा तांकां. पूण तो अवकाश मेळचो ना. जेजूच्या पुताचो ह्या जेजूचो भाव म्हणलो ह्या देवाच्या पुतांचो ह्या भुरग्यांचो अंतर मेळचें ना. तांकां कालें देवाच्या त्या भुरग्यांक कितें केलां ताचे वयर डिपेंड जावन तांकां त्या सर्गींच्या आदार जातले. त्या भायल्या आंगणांत भितरल्या आंगणांत वचूंक आनी ताच्या पयसताना वचूंक एकल्यांक ह्या जगजाल्यांक अती पयसताना वचूंक आनी ताच्या भितरल्यांक लेवी वंशाचे गोत आसा न्हय कोण सेवा दिल्या पळय तांकां म्हळ्यार कशी सेवा दिल्या जेजू वळखून जेजूच्या मुखांत. पूण मोरा नासतना कोणाय की ते पयसतान थंय भायर दवरतले उदकान तांतून उदकान हें जाल्या उपरांत धुवन जाल्या उपरांत ह्या जग भितर येतले लेवी भितर येतले. तशें तांणी नितळ जावचें गरज आसलें. देखून हें आमकां आमच्या
जणवायच्या तो दिवंक जायना मुगाच्यान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन मात्र आमी ते समजूंक शकता देखून जायते क्वेश्चन आमकां उठतात असं बरो ते केवल ह्या संवसारची आमी जियेताले मात पत्मेक रिचना आयल्यार आणकी हाचेर क्लियर करून आत्मो आमकां कळीत करता देखून फर्स्ट थेसलोनियन चॅप्टर 4 हाक्यात फर्स्ट थेसलोनियन चॅप्टर 4 हांगा ते इल्लेशे आमकां डिटेल्स देव कळीत करता फर्स्ट थेसलोनियन चॅप्टर 4 15 4:15 सोम्याची शिकोवण म्हणून चिंतून आमी तुमकां सांगता सोमी परत्यान येसर आमी जिवंत उरलेलीं ती मेल्ल्याच्या की मुखार आसची ना जायते पटी जेजू पयलें येता आनी सरकार जावन हें जावन येता ताच्या उपरांत आमी हें जाता ना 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 जिवंत आसल्यार मागीर पयलें कोणाक पयल्यां कळ्ळें सोम्यान शिकोवण म्हणून चिंतून आमी तुमकां सांगता सोम्याची शिकोवण म्हणून सांगता आमची शिकोवण ना कांय ना आमी झिरो ताचें तें मात्र आमी संपूर्ण म्हणटा न्ही सोमी परत्यान येसर आमी जिवंत उरलेलीं ती मेल्ल्याच्या की मुखार आसची ना कोण मेल्यान पळय तांचे पयलें आसता कोण मेल्यान हांगा पळय आनी एक हांगा हें आसा मेल्लीं कोण गे म्हणून मेल्लीं पळय तें मेल्लीं म्हणून हांगा एक आनी एक आमकां हें मेळटा संपूर्ण तरान म्हणून सांगूंक जायना इल्लेशें मेल्ल्यान कोण गे म्हणून मेल्लीं कोण म्हणून 17 हांगा मुखार सांगता मुखार वाचता आसतना तें कळटा आं घेवन तूं सोम्याची शिकोवण उरतली त्या मेल्ल्याच्या की मुखार आसची ना फर्मानाचे गरजणेक श्रेश्ठ बडव्याच्या उल्याक आनी देवाचे उतुतेरेच्या आवाजाक सोमीन्स स्वता सर्गींत हांव देंवतलो तूं क्रिस्त थंय विश्वास दवरून मोरून गेल्लीं पयलें उरतलीं कोण क्रिस्त थंय विश्वास दवरून मोरून गेल्लीं जिवन जालें क्रिस्ता थंय विश्वास दवरलीं जायतीं आसात हांव विश्वास दवरतात पूण मोरोनात क्रिस्ता खातीर आं उपरांत आमकां तुवळ पर्यंत जिवंत उरलेलीं म्हूण कोण म्हणून आयकलें आमी क्रिस्ता थंय जिवंत उरलेल्यांक तांचे सांगता अंतराळा क्रिस्ताक मेळोवंक कुपाचेर उखलून व्हरतले त्या नंतर आमी सदांच सोम्याच्या सांगता आसतले हांव कोणची हांगा आयकता आमी उपरांत आमकां तुवळ पर्यंत जिवंत उरलेल्यांक म्हणून कोण पयल्यांत मेल्यांत पळय ती ते कशें कोण पवित्रान मेल्यांत पळय गी ती आतां खंय आसात क्रिस्त सवें जियेता तांकां मरण ना म्हणून आमी आयकलें न्ही गूट हांव तुमकां एक सांगता कळ्ळें गूट सांगता आमी समेस्त मरची ना कोण मरची ना कोण पयल्यांत मेल्यांत पळय गी तांकां परतन मरण ना देखून आमी पुरो जिवन आसा क्रिस्त अशें जियेता म्हणटा देखून तें समजायचें जाल्यार आमी हांगा या खंय तर सांगता तें जॉन आमी आयकलें न्हू जो कोण म्हाका हें करता तें मोरान ती जियेताली आमी एवढे आयकलें 11 25 आनी 26 जो कोण म्हजे बरो आसता ती मोरची ना तितलें न्ही हांगा इब्रू चॅप्टर 9 आनी 27 ऐकुया इब्रू चॅप्टर 9 27 एब्रेवांकाराक बरयल्लें पत्र एब्रो चॅप्टर 9 27:28 जशें मनशाक एकच पोटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर ताची झडती जाता तशें क्रिस्ताकी समेस्त मनशाचे पाप काडचे खातीर एकच पोटी भेटोवन दिलो हांगा पळया मनशाक कितले फावटी मरूंक आसचें एकच फावटी जर तर पळय स्नानान हांव मेलां तर हांव मेलां परतून म्हाका मरण ना क्रिस्ता थंय हांव मेलां आतां जिवंत उरला कोण जेजू क्रिस्त देखून जी कोण जिवंत आसात तांकां म्हणटा हांगा आयकलें न्ही आमी जी कोण जिवंत आसा तांकां म्हणटा खंयच्यान थेसलोनिकरांक फर्स्ट थेसलोनियन चॅप्टर 4 16 काडलें म्हणल्यार आयकलें आमी फर्माचे गरजणे घालतले स्वता सर्गींत हांव देंवता तुवळ क्रिस्ता थंय विश्वास दवरून मोरून गेल्लीं पयलें उरतलीं उपरांत आमकां तुवळ पर्यंत जिवंत उरलेल्यांक ताचे सांगाता अंतराळा क्रिस्ताक मेळोवन कुपाचेर उखलून व्हरतले त्या नंतर आमी सदांच सोम्या सांगाता आसतले हांव कोणाक उपरांत जिवंत आसलें म्हळ्यार कोण पवित्रान मेल्यांत ती जिवंत आसात ती परत मरसो ना म्हणटा जेजून सांगलें न्ही जायते जाण मरचे नात म्हळ्यार कशें तांणी पयलें मरोवंक आसा उदकान मरले मेल्यात देखून मातयेंत तांकां घाल्यार कूड मात्र मातयेंत पूण तेका लागून क्रिस्ता थंय पयलो मनीस
भुमीतावन आयलो. दुसरो मनीस आत्मीक, देखून आत्म्यान जीव जोडली म्हळ्यार जेजू क्रिस्त थंय उठलेलीं. कोण जिवीत जोडलां ती मरची नात. देखून हांगा सगळ्यांक एकच कॅटेगरी म्हणून सांगूंक जायना. कॅटेगरी दुसरी हांगा हें जाता, एकच पटी येना. देखून 17 आमी आयकलें आनी मुखार आमी गेल्यार मॅथ्यू चॅप्टर 11 तें पळय, 11:2. मॅथ्यू चॅप्टर 11:2. मत्तेव Matthew chapter 11, 2 आता नसते. Chapter 11, Matthew chapter 11. Matthew chapter 11 नंतर 2 आता हांगा आमी पळयता. आतां काल्यां मेल्लोय म्हळ्यार आमी आयकलें. पयलें मेल्यांत क्रिस्त थंय विश्वास दवरून मेल्यांत. हांगा तेसलोनिकांक आयकल्यान आमी 4:16 कोण क्रिस्ताचेर विश्वास दवरून. हांगा स्नान जाता जुवावन क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलेलो, पूण तो मरोंक ना. कित्याक जेजू क्रिस्त मरोंक नासलेलो. जेजू क्रिस्त मरूं नासलो आणकी. देखून ताणें क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलो. देखून हांगा एक बारीक नितळकन देवाचें सांगता. तुळो क्रिस्ताच्या कृत्या विशयांत कोबार बंद्यांत आसलेल्या जुवांच्या कानान पडली आसता ताणें आपल्या शिसांक धाडन जेजू लागीं अशें विचारूंक लायलें, येवंसो आसा तो तुनसुगी वा आमी आनेकल्याचेर वाट पळय जाय. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, फाटीं वसा आनी तुमी आयकलां आनी पळयलां. जुवांक सांगा, कुडे पळयतात, तोंडे चलतात, कोटकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जिवन जातात आनी दुर्बोळ्यांक बरी कोबार परगट जाता. म्हज्या विशयान जासो बवार्थ दंडळना तो बागी. क्रिस्ताचेर बवार्थ दवरलो, ताणें संपूर्ण बवार्थ दवरलो, ताणें साक्षी दिली. पूण हांगा एक ताची बवार्थ सोडोवंक जेजू क्रिस्त सांगता. ताच्या उपरांत ताची बवार्थ सडल्या उपरांत ते आयकल्या उपरांत ताका तें कातरतात. देखून जेजू हांगा एक मुखार आणकी भारी बरें सांगता न्ही. मॅथ्यू चॅप्टर 11 पळया आमी. सत्य हांव तुमकां सांगता, मुनीस जावन जल्मल्ल्या मदें स्नान जाता जुवां प्रास व्हरतो दुसरो ना. कित्याक ताणें फस्ट बवार्थ दवरून ताका दिला. ही देवाची शेळी. काली ताणें आयिल्ल्या त्या हातून ताणें फस्ट वळखून ताणें ताचे पयल्यांत तो वळखलो. पोटांत आसतना तो उडी मारलेलो मनीस. तो पोटांत आसतना तत्म्यान बरोवन उडी मारलेलो मनीस. तो कोणाक तें भाग मेळूं ना. क्रिस्ताक पोटांत पोटा म्हणल्यार तें कनेक्शन आसलें, आत्म्याचें कनेक्शन. तो उडी मारलेलो मुखारपणें. तरी पूण सर्गींच्या रासांत कनिश्ट आसलेलो सैत ताचे प्रास व्हरतो म्हणटा. कनिश्ट आसलेलो म्हळ्यार आमी कन्नडांत आयकया. मागीर ताचे मुखार घे. स्नान जाता जुवां आयिल्ल्या कालातावन आज पर्यंत सर्गींच्या रासाचेर जुलम मुसलता आनी जुलम करपी बलात्कारान ते स्वाधीन करूंक पळयतात. हांगा पळया, सर्गींच्या रासांत आमी आयकलां थंयसर कोणाक वसूंक आसा म्हणून. कोणाक? जेजू क्रिस्ताक वळखून पळय स्नान. जेजू म्हणटा न्ही, उदकान आनी आत्म्यान स्नान घेतल्या शिवाय कोणूच सर्गींच्या राजांत प्रवेश जाता. पूण हांगा बलात्कारांत ते हें करूंक पळयतात आसात. कित्याक बलात्कारांत पळयतात? कित्याक बलात्कारांत पळयतात गे म्हळ्यार आमी उडल आयकलां न्ही. हांगा आयकलां वय. कित्याक म्हळ्यार थंय आमी स्नान जाता जुवांक कितें परगट करता गे म्हणून आयकलां तें आमकां कळटा. हांगा बलात्कारान कशें गे म्हणून आमकां थंय गेल्यार कळटा. बलात्कारान म्हळ्यार कशें गे म्हणून. आमी ह्या मॅथ्यू चॅप्टर 3:1 त्या दिसांनी स्नान जाता जुवांव जुदेयेच्या अरण्यांत दिश्टी पडलो आनी अशें प्रसंग करी लागलो, तुमची पत्की जिणी बदला, कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां. आतां काले म्हणटा तो हे तुमी सुगूत नातले. आतां तो सांगता सर्गींचे राज लागीं पावलें. ताचे विशयांत तो इसाया प्रवाद्यान सांगलें, अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. हांगा तो कालें म्हणटा वाट हें करा. पूण लोक कालें करतलो ताका हें केल्लो. जायते परिजेवणे इल्ले मुखार आमी गेल्यार आयकयात. हांगा 5-7 आयकया. तूं वळो जेरुसलेम शहरांत जुदेयाच्या आख्ख्या प्रांत्यांतलो आनी योर्दन न्हंयत बरगल्यांतलो सगळो बैलांतलो लोक ताचे शशी येतलो आनी आपली पत्कां उसारन योर्दान न्हंयत ताच्या हातांतलो स्नान घेतलो. हांगा पळय ते तुमी स्नानाचें काही हें ना. हांवें सांगलें पयलें स्नान आसलें, पूण स्नान हांगा कशें दाखयता, आमची पत्कां उसारन ते स्नान घेतले. म्हळ्यार तांची कितें कुडीन केल्ली पत्कां आसा ती सांगून ते स्नान घेतले. पूण जेजू ते मरोंक ना. देखून तांकां जेजूच्या मरणांत सांगून तांकां ते स्नान घेनातले. ते आपणाची पत्कां उसारन ते स्नान घेतले. देखून बलात्कारान ते भितर रिक्तात आसात म्हणटा देवाचे उतार. देखून
ते काय करतात तसं ते सांगतात ना आम्ही स्नान घेतलं आमची पदकां आम्ही उचलल्यात आम्ही ते जिने जेवण आमची पदकां परतक ना ह्यो काल पळया मोगाच्यान स्नानीक दुवा आयिल्ले काल तावन जेजू मोर्न पावन पळय सभाग घडच्या पर्यंत म्हळ्यार पेंतेकोस्ता पर्यंत जी कोण आसली पळया पेंतेकोस्ता उपरांत मेल्ल्यांक जेजू क्रिस्ताच्या त्या मोर्ना मुखांतर तांणी स्नान दिवन मेल्ल्या जेजू क्रिस्त ते मोर्न जेजू क्रिस्त ते उठतेल्या म्हणून सांगून तांणी स्नान घेतलं देखून ते थंय येतात आनी ताचे पयलें जो कोण आसात पळया गी देखून जेजू म्हणटा स्नानीक जुवांव तावन धर म्हळ्यार तो मेलो पळय गी त्या तावन म्हळ्यार जेनू मेलो न्ही तो येवन परगट केदाळा केले ताणें सर्गीचे रास लागीं पडला ताका आयकून म्हळ्यार पत्ती आनी दवरून तो थंय मागीर साक्ष दिता ताचे वाणाचे हें बांद थंय सोडूंक हांव योग्य न्हय म्हणून पूण ताचें नेपाचाक नात ताणें तें बलिदान पेटोवन ताणें पळयत जावनात ह्या पदकां विणवनात ताणें काल पदकां उसारन उतरांनी पदकां उसारन स्नान घेतलें म्हळ्यार मेले ते खंयच्याक पदकाक मेले आनी उठले पदकाक ते मेले आनी उठले ते जिनी बरें जिवले देखून जेजू म्हणटा परत ती जिनी जियेनाका तुज्या पदकां बोगसल्यान परत ती जिनी जियेनाका नातल्यार ताचेर न्ही तुजें कठीण जातलें तुजें उतरान म्हळ्यार पदकां जी आसलें ती बोगसले उपरांत ती उठली पळय कितें त्या कॅटेगरींत कोण येता सेकंड कोण पोरण्या सल्ल्या आनी नव्या सल्ल्याचे मोदें जेजू ते जिवन त्या पवित्र सभा घडच्यो न्ही पयलें म्हळ्यार पेंतेकोस्ताच्यो न्ही पयलें आनी सानीक जुवांव आयलो त्या तवळतावन आतां पर्यंत म्हणटा जेजू त्या घडीचे जबरदस्त ना सोम्यान आमी आयकलां सोम्याचें उतर आयकून आसूं सोम्याक आमी हें करून आसूं पुरो पूण आमी आमची पदकां उसारल्यान आमी नितळ जाल्या बलिदाना मुखांतर न्हय केवल आमी उसारन उदकांत आमी स्नान घेतलां जेजू क्रिस्ताचें न्हय आसूं पुरो देखून म्हणटा न्ही हे कडेन जे तुमी घेतलां तें स्नान कोणाचें जेजू क्रिस्त जिवन जाल्या उपरांत तुमी तें स्नान घेतल्या जायना तें स्नान केवल जेजू क्रिस्त ते पयस सभा स्टार्ट जावच्यो न्ही पयलें मात ताचे उपरांत लेखा केना तुमी जर जुवांवचें स्नान घेतलां पदकां उसारल्यां तें दाळा जायना तुमी तें दाळा जेजू क्रिस्त मुखांतर जिवन जेन्नाची जिणेची आसा देखून त्या खातीर तो त्या कॅटेगरीक येता देखून आमी समजून घेया हांगा कित्याक म्हळ्यार जेजू मेल्या उपरांत आनी तें आमकां हें आमी कंप्लीट करया 11-12 जालें न्ही 11-12 समर्थी 3-12 11-12 मॅथ्यू चॅप्टर 11 आनी 12 मॅथ्यू चॅप्टर 11 आनी 12 स्नान जाल्ल्या उपरांत बलात्कारान स्वाधीन करूंक पळयतात न्ही पळया स्नानीक जुवांव आयिल्ल्या काला तावन आज पर्यंत सर्गींच्या राज्याचेर जुलूम चलता आनी जुलूम करपी बलात्कारान ते स्वाधीन करूंक पळयता कन्नडान सांगलें जाल्यार तशें सांगना तशें सांगिना शाळान ಸ್ತ್ರೀಯರಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿದವರ ಸ್ನಾನಿಕನಾದ ಯೆಹೋವನಿಗಿಂತ ದೊಡ್ಡವನು ಎದ್ದಿಲ್ಲ ಆದರೂ ಪರಲೋಕ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿರುವ ಚಿಕ್ಕವನೂ ಅವನಿಗಿಂತಲೂ ದೊಡ್ಡವನೆಂದು ನಿಮಗೆ ಸತ್ಯವಾಗಿ ಹೇಳಿದ್ದೇನೆ कित्याक चिक्कवनू दೊಡ್ಡवन कित्याक म्हळ्यार ते जेजू क्रिस्त मुखांतर उठतात देखून तो कित्याक आमी स्नानीक बरी आमी जिवंक आसा गे मोगाचें न्हू देंपे खावन तें रान मोव खावन खाली जियेलो आनी तें करेलाच्यो वस्तूर घालून जियेलो तशें बरें जिवंक पूण ताचेर न्ही व्हरतो म्हणटा जेजू म्हळ्यार तो स्टार्ट तेंत स्टार्ट जालें म्हळ्यार अक्रेसो म्हळ्यार ದೊಡ್ಡವನು ಎದ್ದಿಲ್ಲ ಆದರೂ ಪರಲೋಕದಲ್ಲಿ ಚಿಕ್ಕವನು ಸಹ ಅವನಿಗಿಂತ ದೊಡ್ಡವನೆಂದು म्हणत लास्ट म्हळ्यार तो फस्ट सर्गींच्या राजाक गेल्या मुखारांतर म्हळ्यार त्या कारांतून म्हळ्यार सर्गींच्या राज लागीं पावला म्हणून परगट केलें ताणें आनी त्याच दाळांत तो फस्ट ताचे उपरांत ताचें मोदें आसा तो देखून पयलें तो सोर न्हय ताचे न्ही पयलें आणकी आसा म्हळ्यार व्हडलें आयकलें न्ही पयलें जी मेल्यांत कोण मेल्यांत अब्राम इसाक जाकोब मोयजे आनी मोयजे मुखांतर मोयजेच्या आसा मुखार देखून आमी तें मुखार पळय मॅथ्यू तें जालें आमी रोमनाक या रोमन चॅप्टर 10:9 आनी 10 तें इल्लेशें आमकां हें मेळटा रोमन घरांक बरयलें पत्र अध्याय 10 रोमन चॅप्टर 10 अध्याय 10 रोमन चॅप्टर रोमा घरांक बरयलें पत्र अध्याय 10 तातूंत 9 तो आयकुया हें एक बारी बरें उतर हांगा आपल्या जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उरसाचें जाल्यार हांगा कालें केलें तो सोर वळखलो जेजू सोमी म्हणून वळखलो जेजू तूं राजपदवी हाडून येता म्हणल्यार तो सोमी म्हणून ताका वळखलो कालें कशें वळखलो केवल ताचें कार्य पळय मुखार पळयत आनी सोरान कालें केलां पळय ताचें पयलें मागीर आयकुया आमी ताचें पळय उसारचें जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून पळय हांगा मेल्ल्यांत उठोवन तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सोडवून मेळटली हांगा तें ताका मेळूना कित्याक जेजू थंय मरूंक नासलो आनी जिवंत उठलो म्हणून ताका कळयता ताच्या पयलें स्थानीक जुवांव जावं दी तो सोर जावं दी मेला
देखून हें तांकां बाग मेळूंक ना. मेल्ल्यांतलो उठयल्लो म्हणून तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सोडवून मेळटली, ती सोडवून तांकां मेळूंक ना. देखून ते आख्रेचे म्हणटा. देखून चिक्क वर्सां म्हळ्यार ताचे उपरांतले कोण जेजू वळखून ल्हानसो जाल्यार खंयच्याय कोट्यापणान जर तर जियेला तर हांव मेला म्हणजे तें क्रिस्त जियेता म्हळ्यार तो मेला ऑलरेडी. तो मेल्लोकय आसा म्हण दाखयता मागीर. कित्याक 10 म्हणटा कित्याक काळजाच्या भावार्थ द्वारे तुका देवाचें नितीवंतपण. आतां ताचे काळजान काल जालें भावार्थ जेजू क्रिस्त सोमी आसतलो देखून ताका ताणें उलो मारलो देखून भावार्थ आनी स्नानीक जुवान घालें गेलें भावार्थ दवरलो द्वारे देवाचें नितीवंतपण ते दोगी नितीवंत जाले देखून भावार्थ जाका नितीवंत तोंडाचे उसारणे द्वारे ताराण लाभता. ताणें उसारलें की ना जेजू तूं आयिल्ल्या वेळार सोमी म्हणून ताणें तें एक स्विकार केलें तें तोंडांत उसारलें देखून ताराण तुका लाभतेलें. ताराण लाभलां सोडवण जाल्या नितीवंत जाला तर ताका सर्गींच्या राजाक वचोंक कोण अडकळटलो मोगाचें हाडटलो कोण अडकलो. देवाचें उतार म्हणटा न्ही की जेवा वयरसून काडलेल्यांक हें म्हूण सांगतलो कोण म्हणून तें हांगा हांवें केल्लें तें खंय गेलें कोत्तून तें विंचून काडल्याच्या विरोध फिर्याद हाडटलो कोण म्हणटा. जेजूच्या विंचून काडलेल्या विरोध फिर्याद हाडटलो. रोमन 8:31 घे म्हणून रोमन 8:31 रोमन 8:31 वय देवान दिल्ली जणवाय व्हरती पूण आमची जणवाय कांय ना पुरा उड्यास विसरता. रोमन 8:31 रोमन 8 मेळ्ळें 31 खंय गेलें. इतले सकट आमच्या दोळ्या मुखार उजेर आसतना आनी आमी कितें म्हणचें. जर देव आमचे पक्षाक आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. आमचे पक्ष कोण आसा देव आसा ताचे विरोध रावतलो कोण आसा. 33 का देवान विंचलेलो विरोध फिर्याद हाडटलो कोण. ती नितीवंत म्हणून देवच फायसल दिता तर ताका गुन्यांव उगार करून कोणाच्यान ताका तो कसो गेलो देवच ताका फायसल दिता नितीवंत म्हणून. आतां नितीवंत म्हळ्यार उसारणे दोरे देव कोणाक तांकां गुन्यांव उगार करूंक मोत नाका तशें कोणाक तांकां क्रिस्त जेजू मेलो जिवन जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासत विनंती करता. आमचे पासत तिथे विनंती करता आमी संपूर्ण न्ही तिसान घाल्या म्हणटा पळय 8 रोमन्स 8:13 घालें तशेंच सांगता न्ही 30 ह्या पासत जांकां ताणें असले योजनेक निर्मिले तांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितीवंत केलें. जांकां ताणें नितीवंत केलें तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदार केलें. ताका नितीवंत केलें कालें गेलें महिमेंत भागीदार केलें. जेजू कालें म्हणटा महिमेंत भागीदार जातलो म्हणटा तें आयकुया आमी मुखार आनी बरें करना थंयसर देवाचें विवरण आसा मोगाचें न्हू. देव खाली हें आसल्यार मात्र आमकां कळीत जाता नासल्यार कळना. हांगासर तेसलोनिकारांक पळया ते खंयच्याच कॅटेगरी घेता तेसलोनिकारांक असलें आमी 14 वचल्यार आमकां फामाद समजता. तेसलोनिकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 4:14 आयकुया. भावा भयणीनो जेजू क्रिस्त तें जुदे यांत असल्या पवित्र सभांनी तुमी देख घेतली. पयले दिसलें ताणें जुदेवांतावन कश्ट सोडून बरीत तुमी तुमच्याच गुन्यांव वांतावन कश्ट भोगले न्ही 15 ज्या जुदेवान सोम्या जेजूक आनी प्रवाद्याक विशीं मारलें तेसलोनी मारलें आमकां ताणें दग दिली गडी पार केलें देखून देवान तें 3 तें हांव 2 आसा 3 4 तेसलोनिकारां फर्स्ट तेसलोनी चॅप्टर 4:15 हांगा पाटी गेलो 15 सोम्याची शिकोवण म्हणून चिंतून आमी तुमकां सांगता जेजू परत्यान येसर आमी जिवंत आसलेलीं त्या मेल्ल्याच्या की मुखार आसची नांव. कोणा परस ते मेल्यान पळय की कोण मेले ते पुरो मेल्यात आनी पयसनान जेजू मुखांतर घेवना देखून तांच्यांनी पयलें आमी आसचें ना. 14 पळया जेजू मेलो आनी परत्यान जिवन जालो हें आमी सत मानता जाल्यार ताचेर विश्वास दवरन मेल्ल्यांकी जेजू सवें देव जिवंत उठयतलो. हांगा पळय जेजू मेलो आनी परतून जिवन जालो म्हणटा. आतां तें जेजू जिवन जावंक ना मरूंक ना आनी तो कुर्सार आसा त्या जाल्यार कशें त्या कॅटेगरीक घालचें त्या हाका त्या सोराक कशें ताणें पयस तांकां काडचें. तो ताचे पयलें मेला. हें कोणाक हें पवित्र सभा स्थापन जाल्या उपरांत देखून जेजू क्रिस्त मेलो आनी परत्यान जिवन जालो हें आमी सत मानता जाल्यार ताचेर विश्वास दवरन मेल्ल्या की जेजू सवें देव जिवंत उठयतलो. आतां दर तर आमी ताचेर तर विश्वास मेल्ल्यांक की म्हळ्यार
जी कोण मेली म्हळ्यार तांकां जेजू जिवंत उठयता कोणाक ती कोण जिवंत आसून जेजू क्रिस्ताक वळखून तांकां पूण ह्या कॅटेगरींत तो येना देखून ताका पयलें हें केलें म्हणून आमी समजयत देखून हांगा पळया तेसलोनी गेलें जालें ते तो काल म्हळ्यार पोरन्या सल्ल्याक येता देखून कोण पळय आयले वंशशी परिजेव आयले सदुजेव आयले सैनीक आयले ते सुंकाकार आयले सगळ्यांनी पाताक उसारले आनी आमी कितें करता विचारूंक लागले तांणी जेजूक जळारी आयले तांणी देखून तांणी कालें गेलें मेले आपणाचे पासो करता देखून तांणी सर्गींचेर केलें लागीं पावला म्हणटा लागीं पावल्ले मात्र सर्गीचेर देखून तांणी ती जबरदस्तीन तांणी तें स्वाधीन केलें म्हणटा देखून ते पयले आयिल्ले कशे की म्हळ्यार आमी पळय मॅथ्यू चॅप्टर 27 पळय आमी ते मेल्ले कशे उठले म्हणून आमी आमकां हें कळटा न्ही मेल्ले कशे जिवंत उठले गे म्हणून ते जेजू क्रिस्त आयिल्ल्या वेळार पळया जेजू कशें आकावसून आयिल्ल्या वेळार तांकां उठयल्ले मेल्ल्यांक उठयल्ले गे म्हणून आमी पळय 27 51 to 53 पर्यंत 51 51 to 53 पर्यंत ताणें प्राण सोडता म्हळ्यार जेजून प्राण सोडटा देवळाचो पर्दो वयर तावन सकला पर्यंत पिंजून 2 फाळी जाली भूंय कंपली कडपां फुटली पळय हांगात जेजू मोर्तनांच उक्तें केलां देखून त्या वेळार तावन देखून सर्गींचेर उक्तें जालें म्हणून तें एक आमकां ह्या पवित्रांत उक्तें जालें म्हणून सांगता भूंय कंपली आनी कडपां फुटलीं आनी मेल्ल्यांचे पोंड उक्तें जाले आनी विशेव घेवन आसले साबार भक्त जिवंत जाले पळय मयल्लें पडलें जातालें म्हळ्यार हांगा मेल्लीं पयलीं जालें आनी जेजूचें जिवनपण ताच्या जाल्या उपरांत ते पोंडांतले भायर आयले केदळ आयले जिवंत जाल्या उपरांत आयले आनी पवित्र शहरांत येवन साबार जाणांक दिश्टी पडले ते कशे मेल्या उपरांत भायर येवन पावले जिवंतपणा उपरांत कशे भायर येवन पावले कित्याक म्हळ्यार ताका एक हें आसा म्हाका पळय हांगा एफिशियन चॅप्टर 4 8 to 10 म्हणटा एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 8 to 10 पर्यंत पळया एफिशियन चॅप्टर 4 8 to 10 पर्यंत 8 पवित्र पुस्तक म्हणटा तो उंच सोडलो तेन्ना ताणें आपल्या जैताच्या परिवारांत कैद्यांक वयलीं कैदी म्हळ्यार केलें बंदपण म्हळ्यार पथकाचें बंदपण सांगलें आनी लोकांक देणी दिली तो उंच सोडलो म्हळ्यार कितें म्हळ्यार अर्थ कितें तो पयलें धरणीच्या गर्भांत वा पाताळाक देवलो म्हणून अर्थ न्हय वे अशें सकला देवसास सर्व अंतराळा वयर सोडून सगळी सृश्टी बरोवंक पावलो म्हूण जालें म्हळ्यार पयलें तो खंय देवलो पाताळान देवलो म्हणटा गर्भान देवलो म्हणटा पाताळ देवलो थंय कोणाक कालें करूंक देवलो काय थंय कालें करूंक देवलो तो पेद्रू ह्या विशयांत पेद्रूच्या हातून भारी बरें सांगता पेद्रू काल्याक घे म्हणून फर्स्ट पिटर चॅप्टर 4 6 पळया फर्स्ट पिटर चॅप्टर 4 6 कितें म्हणटा 6 5 वचून वचया जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक तयार जाल्ल्या देवाक ते काल जातले हाचे खातीरच मेल्ल्यांकी सुवार्ता परगट केली सकड मनशां बरी तांचे कुडीन ते मेल्ले तरी तांच्या आत्म्यान देवा सोवें ते जियोवपी म्हणून तांकां सुवार्ता परगट केली पळय तांकां सुवार्ता मेळून येतले कित्याक तांच्या कुडीन ते मेल्ले पूण आत्म्यान देवा सोवें ते जियोवन दी म्हणून आत्म्यान ते कित्याक देवाक बरोबर वचले देखून ते आत्म्यान जियोवन दी म्हणून तांकां देवून घालें गेलें सुवार्ता परगट केली देखून ते घालें गेले ते जिवन जालें आनी हांगा म्हणटा पळय ते आणकी बरें सांगता 3 to 18 म्हणटा पळय 3 to 18 न्हू 22 पर्यंत आयकुया फर्स्ट पिटर चॅप्टर 3 18 to 22 18 to 22 18 17 अशें क्रिस्त निरपराधी जाल्यार अपराध्या पासत म्हणजे आमा पापयांक देवा थंय पाटी हाडचे पासत एकच पाटी मोन पावलो कुडीन ताणें ताचो जीव काडलो जाल्यार आत्मी ताका परत्यान जिवंत केलो कुडीन ताचो जीव काडलो आत्मी ताका जिवंत केलो आतां म्हळ्यार ताणें काडलें जाल्यार ताची कूड थंय ना पूण ती कूड आसा ती परिवर्तीत जाल्या देखून आनी ह्याच आत्म्या रुपान ताणें वचून बंदेंत आसलेल्या आत्म्याक सुवार्ता परगट केली खंयच्या हातून ताणें हें केली ह्याच आत्म्या रुपान गेलो थंय कुडी रुपान वचून आत्म्या रुपान वचून थंय काल्याक गेलो तो पाताळाक थंय कालें गेलें आतां आनी कडेन बरयलां न्ही मोयजेच्या काळांत हांव ते कितें मोयजेच्या काळांत हांव
आदांच्या काळात मैजेच्या काळापर्यंत ते हातून आसले म्हणटात. तांकांय सुवार्थ परगट केली म्हणटा एका जाग्यार. आयकूंक तांणी इन्कार केले, तांकां वचून सुवार्थ परगट केले म्हणटा. ह्या मैजेच्या काळार म्हणटा तांचें मोदें कोण आसलो, न्हय आसलो. न्हयच्या काळार आयकूंक म्हणटा तांकां सुवार्थ परगट केली म्हणटा. ह्या विशय आसल्या सुवार्थ परगट केली. हाणेंच आदी मगा एक कालार न्हय हांगा तसा. हाणेंच एका कालार आदी मगा एक वाटेन न्हय तारू बांदूंक आसल्या वेळार आनी एका वाटेन देव दीग शांतेन राखून आसतना सत मानूंक इन्कार केल्ल्या त्या तारवार थोडेच म्हणजे 8 जीव मात्र उदकांतल्यान उतरून बचाव जाले. 8 जीव उदकांतल्यान वचूंक जाले बचाव जाले म्हणटा उरले ना सुवार्थ. कित्याक म्हणल्यार तें तांची सूख ना. तें पावस येवंक नासलो. पावस वयता आनी पडनासलो. खाली त्या भुमी वळताले त्या हातून ते जियेताले. एकच फावटी पावस येता तें कशें साथ दिता तुमी आमच्या लायफान पळोवना. कित्याक कितले कितले वर्सां जियेताले त्या झाडां. कितले हजार वर्सां पियेता पळय ते जियेताले आसले. तांणी केदाळे पावस म्हणून पळोवंक आतां खंय जावन पावस येता. तांकां देखून तांकां ते वचून सुवार्थ परगट केली. तांणी ते दारूण करूंक कांय ना. कित्याक त्या देवदूता मुखांतर जायते ते उपजून आयले. तांणी काळें पुरे नकेत्राचें हें पुरा करचें पुरा शिकयल्लें तें जायतें आसा मुखाचें न्हय. तें आमकां एनोकाच्या बुकांत वचल्यार मेळटा. तें आमकां कांय केवळ समजूंचे खातीर देखून राखून सुस्तें इन्कार केल्ल्या तारवान थोडेच जीव 8 जाण उतरून बचाव जाले. ते तारू म्हळ्यार पवित्रस्थानाचे प्रतिरूप. हांगा पळया मुखाचें बचाव जाल्ले म्हणटा. ते बचाव जाल्ले 8 जाण कोण पवित्र स्थानाचे प्रतिरूप म्हणटा. आतां तर पवित्र स्थानान मात्र बचाव जाता म्हणलें एक हांगा उल्लेख करता. पळया तारवान थोडेच जाण 8 जाण मात्र उदकांतल्यान उतरून बचाव जाले. तारवान म्हळ्यार तें तारू म्हळ्यार पवित्र स्थानाचें प्रतिरूप. समजलें गे. हें पवित्र स्थान आंगाचें चिकोल धुवन काडिना. तुमकां आंगाचो चिकोल धुवन काडिना शावराच्या पदार रावा नातल्यार न्हय तसून बुडा. तेल आनी साबू घाला आनी साबू तुमचे चिकोल काडटा. देखून हांगा आंगाचो चिकोल काडिना. आत्मो तुजो काडटा. तुका तुजो जीव काडटा आनी जेजूचो जीव तुजे भितर घालता. कळ्ळें. देखून म्हणटा हांगा चिकोल काडिना. चिकोल काडूंक दिसान दिसना या. देखून येता आसतना जेजू नाल्ल्यांक परतून हें करचें गरज ना म्हणटा न्ही जेजू. नाल्ल्याक परतून नाणयचें म्हूण गरज ना. खाली पांय धुवचे गरज म्हळ्यार ताचें तें आमी येता आसतना आमी नाल्यांव म्हणल्यार बरी न्ही. ताचे ते नवो जीव सोडला जाल्यार जेजूचो आनी ताचो आत्मो सोडला तर ताका गुन्यांवकार करूंक कोण सकत मोगाचें न्हू. देवाचें उतर सांगता. देखून तें तारू म्हणा जालें धुवन काडिना. बगार देवा लागीं एक बरें अंतस्करण मागून जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपण वरवीं आतां तुमकां बचाव करता. हो जेजू क्रिस्त सर्गार गेला आनी देवाच्या उजव्याक बसून आसा. देवदूत अधिकारी आनी शक्ती ताका काल जावन आसा. खंयचेय शक्ती खंयचेय देवदूत आनी खंयचेय अधिकारी ताका काल जावन आसा. तो अधिकारी वचून सांगता की तो नितीवंत न्ही म्हणून. जेजू समेत ताका नितीवंत केला. त्या हाकाय नितीवंत केला. ताणें पवित्रस्थान घेवना पूण तो कुर्सारतावन वळखला. पयलें तो कालें करनालो गोता की इल्लेशें पयलें गेल्यार आमकां कळटा तो वो काल्यां करना. इल्लोसो वेळच जालो पूण आमी सोम्याक आयकुया. इल्लोसो एक 2 घडयो आमी सोम्या तो कालें करनालो. मॅथ्यू चॅप्टर 27 38-34 पळया. मॅथ्यू 27 माथ्यू बरयल्लें सुवार्ता. मॅथ्यू 27 38 आयकुया. 38 तोळ ताचे सांगाता दोग सोरांकी कुर्सार जोडलें. एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक ताच्या दाव्याक जोडलें. थंय कालें करता. 44 आयक. 44 आयकल्या ते कालें करनाले. 44 तांच्या सांगाता कुर्सार जोडले सोरी तेच परी ताका निंदा करतले म्हणटा. कळ्ळें कोण करतले. दोगी जाण करतले निंदा. दोगी जाण निंदा करतले. मार्कांत बरयलां 15:32 टायम पावना तें वाचल्यार दोगी जाण निंदा करनाले. पूण केदाळा तें घडलें पुरो पळयलें गी त्या सोरान. त्या दाळा ताका कळ्ळें वो सादारण मनीस न्ही. कशें शातेपती कळ्ळें त्या दाळा सोराकी कळ्ळें. पयलें निंदा करनालो त्या दाळा तो वळखलो वय हांव करता तसा चुको. त्या दाळा तो काल्यां म्हणटा पळया लूक चॅप्टर 23:39 म्हणटा. लूक चॅप्टर 23 तांदून 39 उमकळेल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची आतां एकलो मात्र करनासा ताची निंदा कर म्हणालो. तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकास आनी आमकांय बचाव कर. तो म्हणटा आपलें कशें संवसाराची कूड त्या कुर्सार जाल्यार कशें करता. तूं दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टावंक लागलो. तुकाय तीस शिक्षा फावो जाल्ली आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आतां पळया एक उमकळटा आसा कांय ना अस्कत कांय नासतना एकलो उमकळटा आसा. ताचे लागीं तो कितें म्हणटा पळया मोगाचें एकल्या कुर्सार मारला. ताचे लागीं तो मागता जाल्यार तो कितल्या गुंडायन तो जेजू कळकलो. देखून हांवें खंयचे भावार्थ म्हणून वसलो आसा जे मोगाचें
क्रिस्ता तें बोवार्थ म्हळ्यार असलो बोवार्थ खंय मेळचो ना म्हूण सांगूंक एक अवकाश कित्याक म्हळ्यार आमकां जाल्यार निती प्रमाणे म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्ली ती शिक्षा मेळ्ळ्या पूण आनी कसलेंच सूख वा आदारलें ना आनी ताणें जिवन पळयल्लें गी खाली ताणें थंय पळोवन सांगता तो उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तूं राज्य पदवी घेवन येत आसतना म्हजो उगडास दवर पळय तो एक हुमकळटा एक अबल जावन नागडो कांय ना हांगा रोस्तूर ना कांय म्हणलें ना माथ्यार हें आसा आनी ताचे वयर घाला जाय वचो राय म्हूण ताचे कडेन वचून एकलो सोर मागता मोगाच्यान ताचो भावार्थ पळय आमचो भावार्थ खंय आसा आनी आमकां इतलें उतरां बरोवन दिल्यार आमच्या मांड्यांत वचना मोगाच्यान इतलीं बरीं बरयल्यार आमकां कितें वचना दंपान घाला अशें आसून दीत म्हूण देवान सोडला म्हूण सांगता आणकी पळय तातम्यान मात्र कळीत करूंक सांगता मरूंक जाय मोगाच्यान देखून जेजून तांकां सांगलें हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजें सांगता वैकुंठांत आसतलोय सर्गी राजाचें एक पोर्शन म्हणजे सर्गी राजाचो अनुभव तूं जोडतलो कित्याक म्हळ्यार आणखी उरल्यांक व्हरूंक आसा हांवें वचून पाताळांत वचूंक आसा येवंक आसा तेतून भितर तूं वैकुंठांत कित्याक त्या वैकुंठांत आज म्हजें सांगता आसलो जेजू थंय वैकुंठांत येसो आसलो देखून जेजू आजच तूं म्हजें सांगता वैकुंठांत आसलो जेजू ह्या संवसार सोडून येता जेजू सांगता आनी वैकुंठांत येता थंय तूं म्हजें सांगता आसतलें जॉन 17:3 पळय म्हणटा जॉन 17:3 17:3 जेजू हांगा एक ताका एक हें आसा उदाहरण आसा जेजू जेजू काय म्हणटा तें सस्तीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें तो जेजू क्रिस्ताक वळखलो मोगाच्यानो देखून तो सगळींचेर आणकी जायतें आसा मोगाच्यानो तें जेजू क्रिस्त आमकां त्या वेळार कळीत करतलो आमी कितेंय सांगूंक सकाना तो मात्र सांगूंक शकता देखून टायम ना इल्लोसो वेळ आसा आनी मोगाच्यानो आनी काल म्हणटा क्रिस्त तें जियेता जो कोण क्रिस्त तें आसा तो क्रिस्त तें जियेता म्हणटा ताका सुम्याक जो कोण क्रिस्त तें जियेता ताका सस्कींच्या रासांत तो जियोंक क्रिस्त तें जियेता ताका मरण ना देखून तसो गूट मोगाच्यानो देखून सोर सर्गाक पळय स्नान काणये नासतना ह्या वैकुंठाक कसो गेलो तो पोरण्या सल्ल्याकाल आसा ह्या पोरण्या सल्ल्या आनी नव्या सल्ल्याचें मोदें आसा कोणाच्या आमच्या गाल आसा तो तस्सो जुवांव स्नानीक जुवांवचे हातूंत आसा देखून स्नानीक जुवांव सांगता न्ही तें काल्या म्हणटा जेजू म्हणटा देखून ते जबरदस्ती ते भितर रिकतात आसात देवा खरगान त्या वेळार कोण त्या पळय स्नान घेतले की हरिनी लोक येतलो ते पुरो सर्गींच्या रासान मेळटले तांच्या लागीं आमकां साक्षी मेळटली मोगाचें कित्याक आमचें म्हणलें कितेंच ना सोम्याक जायना म्हणलें कांयच ना तो एकलो मात्र सकडी करूंक शकता ताचे थंय पत्यांनी दवरया ताचे थंय आमी मोरया पळय स्नानांत आमी मरोंक जाय आनी तो आमचे थंय जियेतलो आनी आमचो जीव खंय आसा म्हणून येवच्या हप्त्यांत आमकां सोमीच कळीत करतलो ताच्या येण्याक तयार रावया तो येवंक वेळ आसा तर येवच्या हप्त्या पर्यंत तें आमकां कळीत जाता आमचो जीव आमी क्रिस्त तें मेल्या तर आमचो जीव खंय आसा म्हणून ताकाच महिमा जावन दी प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट सोम्या सदांच जियोंक तसो आदार दिवन दी पळयतात मुखांतर आमेन.